हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स, आयज आमी हें पिकल करुया, वो तेंडल्यांचें पिकल करुया. तेंडल्यां पिकल करपाक आमकां तेंडली जाय म्हणटू आनी आमको मसालो जाय. आमकां आलें, जिंजर, गार्लीक, लसूण आनी आमकां हे तांबड्यो रेड चिलीज, तांबड्यो सांगो. आमकां फेनुग्रीक जाय आमकां आनी पेपरकॉर्न ओ मिरयां आनी विनाग्री आहा. सो ही आमी हे सगळे हो मसालो आमी हाडटले. तेचे करून आमकां फ्राय करपाक आमकां जाय करी लिव्स, आमकां जाय मस्टर्ड सीड्स आनी आमकां हिंग जाय, एसेसी फोडा आनी आमकां तेल जाय आनी आमकां मागीर आमकां सॉल्टूय जाय म्हणटू मीठ जाय आमकां आनी आमकां शुगरूय जाय. ओके, सो आमी आतां ही तेंडली आहा ती आमी आतां धुया आनी आमी आतां 4 हांडीन वो 2 हांडीन आमी कातुरया आनी आमी मीठ लाया आनी ताका भायल्या एक 2 वरां भायल्या वता दिल्या पुरो. ओके, ही आतां तेंडलें हांवें आतां धुयलें आनी आमी आतां कातुरया. तेज मुखार आनी फाटल्यान अशें करून तेजे कातर आनी तेजे 4 अशें करून कुडको कर. ओके, अशें करून 4 कर आनी अशें करून कातरीत राव. सगळीं कातर तुवें हाळ्यान इतलीं. आतां ही हांवें कातरलें आतां आनी हांव आतां ताका मीठ लाया आनी भायर एक 1.5 वर अशें भायल्यान वता दवरया. ओके, सो भायल्यान वता दवरया. आतां पॅन दवरली हिंगा आनी आतां ऑयल घाता. ओके, तेल घाता, मातशें गरम जावं दिया तें. आतां तेल गरम जालां, हांव आतां मस्टर्ड सीड्स घाता. ओके, ते बरें क्रॅकल जावं द्या. तूं मातशें दमड्यान दवरूंक पडटलें, कित्याक भायर पडोंक जायना तें सगळ्याकूय पडा. आतां क्रॅकल म्हणजे तें जालें आतां आनी हांव आतां करी लिव्स घाता. ओके, करी लिव्स ही ड्राय आहा म्हणजे धुयल्याय न्ही, ताका लागून उदक आहा मातशें ताका लागून उदक हें जाता. ओके, आतां हो हिंग घाता. ओके, आनी मातशें लो फ्लेमाचेर दवर. हें चड हाय करूं नाका, तूं लो फ्लेमाचेर दवर. आमी आतां हो मसालो आमी आतां हाडील तो घालया. आनी सगळें मिक्स कर. आतां मसालो हें हरको जाईल ताका चोय. हांव आतां ती तेंडली घाता. ओके, तेंडली तें उदक येयलें ना म्हणटू कित्याक बरी आसा म्हाका तेंडल्यान उदक येयलें ना. सो हांव आनी आतां मिक्स करचें फुडें हांव आतां व्हड्डी पीठ घाता. ओके, हांव दाखयलो ना तो म्हाका इसरोलो हांव. आनी आतां हें मिक्स करया. आतां लो फ्लेमीचेर हांव आतां हें मीठ वा सॉल्ट घाता. सॉल्ट उणी आहा ताका आनी हें विनेगर. कित्याक पिकाला सुद्दां विनाग्री हाडल्या बरी, कित्याक तें वता चड तें वतलें. मिक्स करुया.
अशें सुयता टारी अशें हें मातशें आंबट येता हा ताका लागून हांव आतां साकर घाल्या मिक्स करूया आनी आतां गॅस बंद कर तुगेली तितून तुका साकर तितून हें जातली आनी आतां मातशें तें हें करपा दवरया कितें म्हणटा तें थंड जावपा दवरया आनी मागीर बॉटल तुगे रेडी दवर आयदण तुगे रेडी दवर आयदणाक घालपाक ओके सो हें आमगे तयार जालें आतां हाली तोंडाक दवरया आनी मागीर आमी बॉटलान घालया आतां हें इडल्या पिकल आतां थंड जालां हांव आतां हो कंटेनराक घालता बरोच तुगे साफ करून गरम करून दवर पयल्या वतांत ओके आनी आमी आतां तें बरया आतां हें आतां बॉटल्यान घायलां आनी तुज्यान अशें करून कितले दीस दवरपा खावपा जाता पूण तुका चड दीस तरी दवरपा जाय जाल्यार तुका हें तेल आतां गरम केलां आनी आतां तेलूय थंड जालें म्हणटा सो गरम कर थंड कर आनी चड दीस जाय जाल्यार तुका हें तेल घालपा जाता आनी हे दीस विनाग्री उडय ओके आनी गुडी कितें म्हणटा तें हें बरें मातशें वयल्यान साफ करया आतां हें बरें साफ कर आनी हें बंद कर टायट कर ओके आनी तुज्यान फ्रिजीन दवरूं जाता भायर दवरूं जाता तेल आहा तें पेडे जावपाना ओके विनाग्री घालूं विनाग्री जाता विनाग्री घाल ओके चड विनाग्री घालूं नाका कित्याक तें मागीर तुका आंबटू जावन वयतलें सो हांव सद्दां हे तुमी तेंडल्यांची पिकल करतली म्हूण चड आनी चड देव बरें करूं